गरीब दुबळी. ओमोर उगडासाचो पापा फ्रांसिस्कान पवित्र सभेचो हुस्को गरीब दुबळ्या सभें उक्तेपणी जाहीर करचे खातीर ताणें 2017 वर्सा अंतरराष्ट्रीय गरीब दुबळ्यांचो दीस परगटायलो. आमचे सरभोंवतणी जायतीं दुर्बळ मनशां आसात जांचे लागीं आपल्यो मुळाव्यो गरजो साकार करूंक जायना. गरिबा विशीं जायते फावटी लोकां सभें म्हाका कित्याक पडलां असलें धोरण धरून तांकां भायर आयतात. तांचे परिस्थिती विशीं अंतरराष्ट्रीय मळार पर्यान जायती भासाभास चलता, पूण सरशेवटी गरिबांची परिस्थिती गरीबसाणीतूच उरता. ह्या गौणीक वर्सा सिनडाची वाटेर जुबिलीचें वरस संभ्रमतना समाजाच्या ह्या खेरीत भागाचेर लक्ष घालतना आमचें मन बदलून बोरवांसो घडोवंक म्हत्वाचें. जेजून आपलें आख्खें जिवीत देवाच्या राज्या खातीर भेटयलें, म्हणल्यार गरिबांक बरी खबर परगटूंक, तांचे परिपूर्ण सुटका मेळोवंक. आपूण गरीब जावन जेजू मरो पर्यान गरिबांची आनी चिड्डयलोल्यांची राखण करता आनी पातकी, धोण वसूलदार, नायकिणी, कोडकार, कुड्डे, भेरे, मोने, लांगडे, बश्टवलोले, देंवचाराच्या ताब्यांत आसलोले, पोरके, गरीब, बारीक नेणार लोक, समाजाचे देगेर आसलोल्यांक हांकां सगळ्यांक येवकार दिता. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराच्या उपकाराचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. लूक 4 वळी 18 ते 19. नाझारेतच्या देवस्थानांत पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां वाचून सोम्या जेजून आपल्या जिविताचें कार्य स्पश्ट केलें. जेजून न्हूच चुकतल्या मनशाची पूण पातकी बांदावळीची टिका केली, पूण त्याच बरोबर आमी नीट सांबाळून वेगळोचार संपोवन आनी पदवी गरिबांच्या फायद्याक वापरूंक शिकयलें. पुनर्जीवन जेजू मनशाकुळाचो बोरवांसो. गरिबांचो जीव वाचता त्या मापान देवाक महिमा मेळटा अशें एल साल्वादोरचो रोक्त गवायकी दिलोलो आर्सेबिस्प ऑस्कर रोमेरोन म्हणलें. म्हणटच पवित्र पुस्तक दाखोड करता आनी सोमी जेजू परगट्टा तो देव खेरीतपणी गरिबांचो हुस्को धरतलो देव. ह्या खातीर आमी नितीन आनी दया वांटून जियेनात आनी आमच्या पेल्याच्या उत्तम सुटके खातीर वावरिनात जाल्यार आमच्यान आमकां खरेपणी देवालीं भुरगीं म्हणूंकूच जायना. भारतांत गरिबीची परिस्थिती. भारतांत सुमार 22% लोक हिस्पा भायली भूक बगून जियेतात. ही सदांची परिस्थिती जाल्या. गरिबां मदें भुरग्यांची घोत अदीक गंभीर. आख्ख्या जगांत तरेकवार गरिबी भोगतलीं भुरगीं आसात तांतलीं 30% भारतांत आसात म्हूण ग्लोबल मल्टी डायमेन्शनल पॉवर्टी इंडेक्स हातूंतल्यान कळटा. आमच्या भारतांत खर गरिबी एक सोत जाल्यार दुसरे वाटेन 70.3% देशाची दौलत 10% लोकांच्या ताब्यांत आसा. हाचें कारण हिस्पा भायली ओनीत म्हणल्यार चुकीचें जावचें ना. उदरगतीच्या नांवान लोकांची भाटां आनी घरां ना करून तांकां उबट घातल्यात. उदरगतीचो पयलो गुलाम म्हणल्यार गरीब मनीस अशें फ्रांसिस्क पाप साहेब सांगता. गरिबाचे हक माडोवंक सोंपें, कारण तांचो आवाज उठोवपी भोव थोडे. आयज काल आमच्या भारतांत एक वेगळेच तरेचें वारें मारता, जंय एकेच तरेचें जेवण, न्हेसप, चाल आनी धर्म पाळूंक जाय म्हूण आवाज घासतात. सगळ्यांची एकेच संस्कृतायेचे खाल जेवचे म्हूण नारे घालतात. गरीब म्हणल्यार कोण?
जाणाराचे शिकवणे प्रमाणे गरीब जावन आसा जो तरेकवार जिन्सांनी उणेपण भोगता। हें उणेपण जावं येता दुडवां वाटेन, भावना वाटेन वो बाहिरकारा ऑस्ट्रोसिझम वाटेन। आपल्या गवंडीक चिटी उडेशी 2018 वर्सा आर्सेबिस फिलिप नेरी फेरावान आख्खे आर्चेदियोसेसीक ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक लूक 24:18 ह्या विशयार नियाळ करूंक आमंत्रण केलें। ह्या निमतान गरिबी न्हूच दुडवांचो उणाव पूण हेर तोरांचें दुबळेपण आसूंक शकता ताचेर नियाळ जालो। घडयेक भारताच्या हेरां प्रांतां बरोबर जोखल्यार गोंयांत हिस्पा भायली भूक ना जायत पूण जायतीं जाणां आपल्या दिसपट्ट्या गिरासाक साद्या चालत्या वस्तूंचो उणाव भोगतात। आपल्या घरचे कडेन फावो ती दुडवांची ताकत ना जावन जायतीं भुरगीं तरणाटीं उंचलें शिकप करूंक पावनात वो पयशाक लागून बिगडलेले भलायकेची निगा घेवंक फाटीं रावतात वो स्वताचें घर ना म्हूण खंत काडटात। आमच्या गोंयांत जायतीं भाव भयणां धंद्याक फसल्यात वो उश्णें घेतल्या उपरांत सारकीच त्रासांत पडून तातूंतलीं थोडीं आत्मघात पर्यंत करूंक पावल्यात। त्या भायर भावनाची गरिबी आसा जंय जायत्या जाणांक दुसऱ्या वांगडा वाडपाक कठीण जाता। तीं एकमुणी जियेतात आनी कुशीनूच रावतात। थोडीं आसात जीं जिवीतभर उणेपण भोगतात। दुसरीं आसात ज्यांच्या भावनाच्या गोंडोळाक लागून कांय मनाच्या दुयेंसाक सांपडटात। जायतीं भुरगीं तरणाटीं अपमान भोगतात वो बलात्काराचो आख्खें जिवीतभर तो घावो तांकां सोडिना। भावनाच्या उणेपणा खातीर जायत्यांक स्वताच्या घरांत पर्यंत धुमाळो वो बाहिरकार भोगचो पडटा। निर्भागान असलीं गरीबसाण आमचे मदें वाडत आसा। समाजीक बाहिरकाराचो स्वभाव वेगळो। समाज शिक्षकतांक नेणार म्हूण लेखतात। जाणट्यांक वो दुयेंतांक गरज नासलेली कशी। जायतीं मोर्नालीक पिडेंत टर्मिनल इलनस आसात तीं एकसुरीच आसतात। हो पांगूळ वो मनाची जोडाय आसली समाजाची अर्थीक परिस्थिती होगडायतात म्हूण चिंतप। दुसऱ्या प्रांताच्या लोकांक मायग्रंट्स झोपड्यांनी वो रस्त्यार रावतल्यांक निबोर उतरांनी उलयतात जाल्यार जाती खाती लागून थोड्या लोकांक जिवीतभर उणेपण भोगचें पडटा। आमच्या समाजांत हेर तरेची गरिबी म्हणल्यार अनाथ भुरगीं आनी रान बायलो आपल्या जिवितांत हीणपण भोगतात। सिर्वीस नासतना जियेतात। भायल्या शारांतसून परतल्यात तांकां वावर ना जावन हांगा पादेशीर जाल्यात। घरांनी वावर करतली जायतीं आपली सिर्वीस वचत म्हूण ओगेपणान ओनीत भोगतात। भणकुणीत आसात तांचे भायर तांच्या आख्ख्या गोराब्याचेर क्रिमीदोराचें शाप पडटा। तशेंच सोऱ्याचे वो गुंगी वखदाचे गुलाम जाल्यात तांच्या गोराब्याक जायतें उणेपण सोसूंक पडटा। गरीब कित्याक? तीं कित्याक गरीब? कोणें तांकां गरीब परिस्थितीचेर पावयल्यात? कित्याक तीं थंयसरूच उरल्यात? असले विचार केल्या बगर आमचो समाजीक वावर अर्दकुरोच उरतलो आनी गरीब आसात तीं सदांच त्याच जाग्यार उरतलीं। आमी कितें करचें? गरिबाचें मुखेल कारण म्हटल्यार समाजीक ओनीत। गरिबां खातीर वावरप म्हटल्यार समाजीक रिती खातीर वावरप। आमच्या समाजाच्या बांदावळींनी जायती ओनीत भितर सरल्या। त्या खातीर समाजांत निती खातीर झूज मांडून गरजेचें। फ्रांसीस पाप सायब बेनेडिक्ट 16वो पाप सायबान आदीं उचारलोलीं उतरां आपलीं केलीं। पवित्र सभा नितीच्या झुजांक भायर रावंक शकना न्हय म्हूण फावना। 2
2002 वर्सा आमच्या 2 प्रांतीक परिशदेन हाचेर जायतो नेट घालून म्हटलां. समाजीक नीत आमच्या भावार्थाचे परगोटणेचो सोपून भाग अजून जावचो आसा. आमच्या भावार्थां मदें निती विशीं अजून निश्चित मत रोसचें आसा. आमच्या समुदायांनी आनी संस्थांनी समाजीक नीत अजून पाळची आसा. हें करूंक आमची चाल आमी सामकी बदलूंक जाय. हे सगळे प्रश्न शिकयलेले भाशेन न्हय, पूण गरिबाचे नदरेन आमी पळोवंक फावो. 2 प्रांतीक परिशदेन 2002 अशें शिकयलें. सगळ्यो गौलीक कार्यावळ्यो मांडून हाडटना आमच्या भावार्थाचो समाजीक भाग दिश्टी पडची गरज आसा. दुबळ्या सवें आमचो मोग, दुबळ्यांक आमच्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिवप आदी. पवित्र पुस्तकाच्या सेवा धर्माच्या आनी दोतोनेच्या वावरान प्रवादीक दिशा आसूंक जाय. ही दिशा म्हटल्यार गरिबां खातीर निवड आसा. समाजीक वावर करूंक मार्गदर्शन मेळटा. समाजाच्या नवसोडणे खातीर खात्यांनी समाजीक जबाबदारीची अदीक म्हायती मेळूंक नियमितीन नवसोडणेचे कार्यक्रम घडोवन हाडचे. गोंयचे पवित्र सभेच्या दर एका खात्यान आपल्या वर्सावळीच्या अदमासपत्रांत बजेट गरिबांची निगा करूंक एकेरीत भाग दवरचो. आमच्या तरणाट्यांक सर्वीस सोदूंक वा आपलो उद्योग धंदो घडोवन हाडूंक केरीत सांगात दिवचो, कित्याक तातूंतल्यान आमी न्हय गरिबी हाताळटल्यो, पूण बरोबरचो नव्यो नोकऱ्यो रचून हाडटल्यो. विन्सेंटीन संस्थांतले वांगड्यांक आमचो सांगात दिवचो, जीं गरिबांक भेट दिवंक तांच्या एकसुरपणांत आनी कश्टांतल्यान वांटो घेवंक वावुरतात आनी तांकां पयशां आनी जिन्सांचो आदार दितात. प्रत्येक फिरगोजेन गूड सॅमरिटन फंड उद्देशी उदारपण आनी सुटसुटायेन दुबळ्यांक पावंक जाय. गरिबां खातीर आमी नव्यो मांडण्यो निर्माण करूंक जाय. आमच्या 2 प्रांतांत धर्मीक संस्था गरिबां खातीर तोखणायेचो वावर चालू आसा. तो तांणी नव्यो पद्दती सोदूंक जाय. गरिबां खातीर जायतो वावर आमी करतात. तातूंत खुशाल जाताना आनिकूय नेटान पावलां मारूंक आमचे दोळे आनी मन आमी उक्तें करूंक जाय. आमच्या फिरगोजांनी फिरगोज समाजीक प्रेस्टिजाचें मंच पॅरीस सोशल एपोस्टोलेट फोरम घडोवंक पयलो वयलो हुस्को जावंक जाय. आमच्या याज्ञिकांनी, धर्मिकांनी आनी गृहस्थ्यांनी ल्हान क्रिस्ती समुदायांतल्यान समाजीक कार्यां अदीक सोजमणी घेवंक जिवंक जाय.